Chief Minister Pramod Sawant on Tuesday said it was after immense pressure from freedom fighters that the central government took up Operation Vijay and Goa got liberated from the Portuguese rule in 1961. Sawant was addressing a gathering after laying wreath at the Martyrs Memorial at Azad Maidan here in the presence of Governor P.S. Sridharan Pillai, Union Minister of State for Power Shripad Naik, freedom fighters and other people. The coastal state was liberated 14 years after the India's independence, the CM noted. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे गोंयांत आयले आणि गोंयकारांच्या मदीं आमी म्हणटा की खऱ्या अर्थात आमच्या गोंय मुक्तीची झुंज जी तेंच्यांनी पेटयली आणि तेन्नाच्यान पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीच्या विरोधात गोंयकार पेटून उठले. 18 जून हो तो दीस मडगांवांतल्या लोहिया मैदानाचेर प्रत्येक एक गोंयकार म्हणजे सगळ्या जुलमी राजवटींतल्यान वचपाक जुलमी राजवट हांगाच्यान घालोवपा खातीर सगळे जाण एकत्र जाले आणि ते दिसाच्यान परत एकदां म्हणजे क्रांतीची मशाल जी आसा ही गोंयांत नेटान पेटली. आमी म्हणटा की सातत्यात हो दीस सगळ्या भुरग्यांक सदोदीत याद उरपाक जाय म्हणून तर गोंय सरकारान क्रांती दिन हो गोंयच्या इतिहासाच्या पुस्तकांत ऑलरेडी घातला. वच न्ही कुंकळीच्या उठाव होय बी गोंयच्या 9वी आनी 12वीच्या दोनूय पुस्तकांनी ऑलरेडी जे आसा हो इतिहासांत घातलेलो दीस आसा. तेज्या फाटलो उद्देश एकूच आसा कारण 18 जून आसतलो कुंकळीचो उठाव आसतलो हो सातत्यात नवे पिळगेक कारण आज गोंय मुक्त जावन जेन्ना 63 वर्सां पुराय जायत येयली तेन्ना फुडल्या पिळगेक सुद्दां हो दीस सातत्यात याद उरपाक जाय. ताज्या फाटलो हो इतिहास आशिल्लो हो तांकां कळपा खातीरच सातत्यात आमी सदोदीत हाज्या खातीर प्रयत्नरत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीत आमी म्हणटा की कुंकळीचो उठाव हो 15 जुलय होय दीस आमी दिल्लींतल्या त्या स्मारकाच्या समोर साजरोय करपाचो थारायला. म्हाका दिसता आतांच उलयल्ले स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष हे फाटल्या 15 जुलैक दिल्ली ते स्वता वचून आयल्या हें तांकां खबर आसा कारण गोंयचो इतिहास हो देश पातळीचेरूय जावचो कारण कुंकळीचो उठाव हो देशाच्या इतिहासांत तितकोच म्हत्वाचो आशिल्लो कारण भारत देशांत ह्या जुलमी राजवटींत म्हणजे आमी म्हणटा कॉलोनियल रुलाच्या विरोधात जर सगळ्यात पयलो उठाव जर खंय जालो आसत जाल्यार तो गोंयांत जालो, आमच्या कुंकळेंत जालो आनी पुराय भारतभर ते कळपा खातीर 15 जुलय हो त्या दिल्लींतल्या स्मारकाचेर दर वर्सा आमी सातत्यात मनयता. सरकार आपलो इतिहास सदोदीत याद उरपा खातीर आमी जें म्हटलां की पत्रादेवीचें तें स्मारक आसतलें किंवा आग्वाद जेल म्युजियम आसतलें जो कितलींशींच वर्सां खितपत पडलेलो आग्वाद जेल म्युजियम आमी परत एकदां लोकार्पण करून म्हणजे ज्या त्या आग्वादल्या झेलीत आमच्या ज्या फ्रिडम फायटर्सांक दवरलेले थंयसर आज परत एकदां रिनोवेट करून त्याच धर्तीचेर तें आग्वाद जेल म्युजियम तयार केला जेणे करून आमच्या सगळ्या म्हणजे हांव हायस्कूल्स हाय सेकंडरी कॉलेजीस ह्या भुरग्यांक म्हणजे इनोवेशन सायन्स तर कळचेंच बट इतिहास कळचो म्हणून तेंच्यांनी आग्वाद जेलींतल्या त्या म्युजियमाकूय भेट दिवची जेणे करून त्या म्युजियमांत गोंयतल्या वेगवेगळ्या फ्रिडम स्ट्रगलाचो इतिहास आनी बाकीच्या तेजेर आधारीत केल्ली फिल्मूय ही आमी रेडी करीत आसा ती पळोवपा खातीर सातत्यात तांकां मेळटली. पत्रादेवीचें स्मारक आसतलें, हिरवे गुरुजींचें स्मारक आसतलें हें ऑलरेडी आमी तयार करपाक घेतला. येता त्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं पत्रादेवीचें तें पुण्य स्मारक ज्या जाग्याचेर 15 ऑगस्ट 1955 हो दीस आमी विसरूंक ना म्हणजे 30 ते 35 जे देशभरांतल्यान आयिल्ल्या स्वतंत्र सैनिकांचो आमी जशें म्हणटा की तेंचें बलिदान हें व्यर्थ वयचें न्ही म्हणून तें स्मारक आसा. तें पत्रादेवीचें स्मारकूय सरकारान पुराय करपाक घेतलां आनी येता त्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं त्या स्मारकाचेंय लोकार्पण जातलें. त्या स्मारकाच्या निमित्तान थंयसर आयिल्ल्या प्रत्येक स्मारकाचें बलिदान हें आमकां सातत्यात पिढ्यान पिढ्या याद उरच्या. 60 वर्सांत न्ही 100 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत सुद्दां कर्नल बेनीपाल सिंगाक आमी केन्ना विसरचो न्ही कारण जो 21 वर्सांचो तरणाटो आशिल्लो सगळ्यात पयलीं पोर्तुगीजांतली गुळी जी तरी कोणी आपल्या छातेर झेल्ली आसत जाल्यार ती कर्नल बेनीपाल सिंगान आसा आणि त्याच खातीर आमी सातत्यात आमी पत्रादेवीचोय स्मारक होय थंयसर तयार करपाक घेतलेलो आसा. आमी पळयता की त्या 18 जून 1946च्या उपरांत तब्बल जरी आमकां म्हणटा 1947 भारत देश जरी स्वतंत्र जालो 14 वर्सां आमकां झुजत रावचें पडलें पोर्तुगीजांच्या जुलमी राजवटीच्यान आणि ते सगळें करत आसतना ह्या 14 वर्सांक म्हणजे देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत सुद्दां वेगवेगळ्यो गजाली जाल्यो बट 14 वर्सां उशीर जालो. आमी जर 14 वर्सां पयलीं स्वतंत्र जाल्ले जाल्यार आयज ज्या पद्दतीचो गोंयचो विकास आसा
म्हणजे बारीक स्टेटीच्या मध्ये आमी फुडें आसा, हाज्या पेक्षा कितलेशेच एडवान्स फुडें आमी सातत्यात आसले. आमी जशें म्हणटा की 3 फायनान्स कमिशन, म्हणजे एवरी फायनान्स कमिशन जी आसा ती पयली 3 फायनान्स कमिशन आमकां चुकली आनी त्या निमित्तानच आमी म्हणटा की स्टेटीचो विकास हो त्या निमित्तान फाटल्यान उरलो. बट घडे म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 म्हणजे गोंयांतल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनीक, देशभरांतल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांचो आमी तेन्नाच्या सरकाराचेर खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे प्रेशर क्रिएट जालो आनी म्हणून काय आसना विजय ऑपरेशन जे आसा हे 18 डिसेंबराक सुरवात जालें आनी 19 डिसेंबराच्या दिसा तो दीस उजवाडलो आनी आमकां गोंय मुक्त आमी करपाक शकले. तेन्नाच्यान आतां पर्यंत जायतीं सरकारां येवन गेलीं. प्रत्येक सरकारात आपल्या कार्यकाळात गोंयच्या विकासाच्या वाटचालीत सदोदीत आपलो हातभार लायला. गोंय टप्प्याटप्प्यान वाडत आसा आनी खऱ्या अर्थात जर आमी आज पळयलां जाल्यार ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लो विकास म्हणजे जाका आमी म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट, ज्या पद्दतीन देशाचो विकास जाता त्याच धर्तीचेर गोंयचोय विकास जावप हें खूब गरजेचें आसा. आनी त्या निमित्तान डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लो विकास हो वाखवण्या जोगी आसा. म्हाका दिसता हो विकास आमी जेन्ना म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमच्या सगळ्यांच्या मुखार आसा. हांवें सांगपाची गरज ना की आमी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वयता आसतना मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट त्या पासून आमी काणकोणांत आशिल्लो मनोहर पर्रीकर बायपास होय रस्तो सगळ्यांनी पळयला. असो एकंदर विकास हा विशेष भर जी म्हणटा ही ह्युमन रिसोर्साचेर. आमचो जो ह्युमन रिसोर्स जो क्रिएट करपाक जाय, आमकां तरणाटी भुरगीं ही आमच्या विविध क्षेत्रात फुडें वचपाक जाय. हाज्या खातीर IIT आसतली, NIT आसतली, बिट्स आसतली, GIM आसतलें, नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी आसतली, एग्रीकल्चर कॉलेज आसतली, नव्यान सुरू करपी AHNVS एनिमल हजबंड्री एंड वेटरनरी सायन्स आसतले. त्याच बरोबर आर्किटेक्टान सुरू केल्ले आमी नवीन कोर्सीस आसतले, पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन आर्किटेक्ट आसतले. आर्ट कॉलेजीन सुरवात केल्ली आमी, नव्यान सुरवात केल्ली पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन आर्ट आसतले. अशा विविध पद्दतींत आनी ह्याच बरोबर डायरेक्टरेट ऑफ द स्कील डेव्हलपमेंट हांच्या अंतर्गत केल्ले विविध हॉस्पिटॅलिटी पासून स्कील डेव्हलपमेंटांतले वेगवेगळे कोर्स आसतले. नव्या तरणाट्यांक नव्यो संदी दिवच्यो इनोव्हेशन आसतले. ह्या सारकिले डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्या अंतर्गत आमी रिसर्च आनी इनोव्हेशन हाका भर दिता आसतना ड्युएल डिग्री सिस्टम जी हातूंतल्यान सुरवात केल्या. गोवा युनिवर्सिटी सारकिल्या गोवा युनिवर्सिटींत आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चेर एस्टाब्लीश केल्या, जेणे करून भुरग्यांनी रिसर्च जो वेगवेगळ्या क्षेत्रात करचो हाज्याच खातीर आसा. म्हणजे क्रांती दिनाच्या ह्या दिसाच्यो शुभेच्छाय व्यक्त करता आसतना गोंयचो तरणाटो इनोव्हेशनात फुडें वयचो, गोंयचो तरणाटो वेगवेगळ्या बाबतींत त्यांनी रिसर्च करचो आनी सरकार ताका सातत्यात म्हणजे हिस्ट्री शिकता आसतना सुद्दां रिसर्चाच्या बाबतींत फुडें वचपाक जाय. आर्ट एंड कल्चर हाजेरूय बी आमी भर दिता आसतना तेंय प्रिजर्व करपाक जाय. सरकार ह्या सगळ्या गोश्टींचेर सातत्यात भर दीत आसा. आमी नव्या प्रमाणात नवीन क्रांती देशात जाता आसतना जे आमी म्हणटा की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे प्रधानमंत्री, तेंच्यांनी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न आमकां दाखयलां.